Hello everybody, and once again a warm welcome on my show Candid with Candida. Today I have with me a duo of singers. Yes, तो जावन आसा एक खोडेगांत कंतुरीस, a master composer जाणे म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयांत एक इतिहास रचलोलो आसा. इतलेंच न्हय, recently he is crowned with the title King of Albums after completion of his 100th album altogether for his century celebration. We have with us the fastest composer of Goa, Edwin DeCosta, and ताच्या सांगाता आसा ताचो खोडेगांत खांबो अशें म्हटल्यार जाता. एडविन प्रोडक्शनाचो एक मेन पिलर जो जावन आसा एक सिंगर, लिरिसिस्ट एंड ऑल्सो अ व्हिडियोग्राफर, एक्टर, जुझे मास्करेनस. दोगांकूय तुमकां आमचे कार्यावळीन उनुनीत येवकार. तुका चड देव बरें करूं कॅनडा बाय, आनी तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो नमस्कार. सो कशे आसात तुमी? आमी आसात बरें. सेंचुरी सेलिब्रेशन जावन मागीर फुडलो दीस कसो आसलो? व्हेरी टायरिंग, पूण खुशालकाय चड, कारण इतलो वावर आमी ह्या शोवान घातलो आनी ताची साबासकी लोकांच्या थाळयांनी आनीक कॉमेंट्सांनी आनी फोनांनी आनी हाका एडविनाक आनी मॅसेज आयल्यात त्यो आनीक 2 दीस पासून वाचून जावंक ना. ही जावन आसा व्हडल्यांतली व्हडली आमकां खुशालकाय. शो फ्री आसलो खरो, पूण काळजान दूख भोगली. कॅपेसिटी तितलीच आसली आनीक लोकांक घालूंक जायना जालें आनीक जायतो लोक निराशी जावन पोत्तो गेलो. ही व्हडल्यांतली व्हडली म्हाका जाल्यार दूख भोगली, कित्याक हांवें हो शो फ्री दवरलो. लोकांक येवंक आनीक लोक जायतो येयलो, पॅक जावन जेन्ना लोक घरा गेलो ही म्हाका व्हडली दूख भोगली. म्हाका दिसलें अशें जावं नाका आसलें, पूण कितें कोतें जशें परी म्हज्या फ्रेंडान सांगलां तशें, आनी कॅपेसिटी नासली थंयसर. सगळ्यांक म्हणटा ओपन एअर करूंक जाय आसलो म्हणून. हय सारकें तें, पूण ह्या पावसाच्या दिसांनी ओपन एअर कसो करतलो? एडविन बाब, 100 आल्बम जर्नी कशी आसली? जर्नी फ्रॉम द टाइम यू स्टार्टेड टिल डेट. केन्नाय म्हाका अशें दिसता की मावंटन दोंगर पळोवंक बरो दिसता, दोंगरार वयर पावोंक बरें दिसता. हांव पावलो म्हणटूच खुशालकाय भोगता, पूण दोंगरार चडटना जायते कांटे, जायते फातर, जायते त्रास काडचे पडटात. ते भाशेन हांवें जायते काडले, पूण तें सगळें एकाच खिळा भितर खबर जालेशें दिसता म्हाका. कित्याक ही खुशालकाय ज्या दिसाक आमी म्युजिकल शो केलो त्या दिसा गमली. शो जाले उपरांत कितलो लोक मेळोंक येयलो. दुसऱ्या दिसाक म्हज्या सोकाणी घरांत सगळो लोक येवंक लागलो, आनी तो येवंक लागलो कित्याक ती व्हडली खुशालकाय. परबीं दिवंक सारकें, पूण दुसरी खबर म्हणजे आमी थिंगा आमचे 100 आल्बम डिस्प्ले केल्ले, सगळे दवरलेले थिंगा. लोकांक ते आदले आल्बम म्हजे पळोवन इतली खुशालकाय भोगली. धाकटे भुरगे म्हणटात आमी तेन्ना ल्हान आसले, आमी 40 रुपया घेताले मामी लागीं वचून तुजी कॅसेट घेताले ती. आतां ती म्हाका दी म्हणटात. पोस्टमॅन कॅसेट तुजी म्हाका दी, कोण म्हणटा सोयरो दी, कोण म्हणटा उपकार दी. खूब दूख भोगलें म्हाका, कितें ती म्हज्यान दिवंक जायना, कितें एकूच मास्टर पीस आहा म्हज्या लागीं तो. पूण तांकां हांवें प्रॉमीस केला, तुमकां जाय जाल्यार आनी कॉपीज काडया आनी हांव तुमकां दितलो, पूण फ्री. म्हजें इंटेन्शन सदांच फ्री. पूण एडविन बाब, 100 आल्बम काडू पासून तुजो मेन हेतू कितें? म्हजो मेन हेतू म्हणजे पयलो एक म्हजो वीश आसली एकूच आल्बम काडपाची. ओके, आतां सोबे म्हाका सांगून दिता म्हजी एक हेतू कितें आसलो. तो आल्बम काडलो, म्हाका पाद्री जावपाची चड खुशी आसली. ओके, तें कोणें वोकेशन देवान म्हाका दिवंक ना, आनी हें जायते कोणें सांगना, पूण आयज सांगोनशें दिसलें सांगता. सो तेन्ना जावंक ना गोडे म्हाका देवान तें आपोणें दिवंक ना. पूण तेन्ना म्हज्या गांवांत फादर सांतान कारवाला आसलो आनी फादर जॉन्सी पेरेरा. ओके, सो तें जावं ना म्हणून हांव जायतो दुखी जालो, तें जायना म्हजें म्हणून. तेन्ना फादर सांतानान म्हाका आपलो तेंको दिलो आनी ताणें म्हणलें म्हाका, जो वावर तूं पाद्री जावन कोत्ता तुज्यान तो बेश्टोय करूं येता म्हणून. कित्याक हांव तेन्ना बरोवपाक सुरू केल्लें. तेन्ना ताणें म्हाका स्टेजीर हाडलो, कांतार म्हणपाक ऑन द स्पॉट. म्युजीक ना, प्रॅक्टीस ना, कांय ना. आतां जाल्यार केन्नाच वचो ना हांव विदावट प्रॅक्टीस. पूण त्या तेन्ना भुरगेपणान हांव गेलो कांतार म्हणून फर्स्ट प्रायज घेवन येयलो. ती उमेद म्हजी वाडली. मागीर बरोवपाक केलीं सगळीं. हांव जायतो पोएट हांव पयलो, पोएट्री बरयतालो, लेख बरयतालो.
पूण म्हज्या पोएट्रींतल्यान वो लेखांतल्यान म्हाका एक लास्टाक एक सदांच हें आसली मॉरल दिवपाची. कितें जाल्यार म्हजे इतल्यान लोकांक कितें सांगूंक सोदता. भुरगो आसतना हांव वाडलो म्हणटूच तें मातशें आनीक वाडली आर्ट वाडली मागीर न्हय. सो जायतेदां म्हणटा म्हाका तुज्या कांतानांतल्यान मॅसेजी मेवता आमकां मॉरल मेवता. म्हाका खुशालकाय भोगता. हांव पाद्री जावं ना जायत पूण म्हज्या ह्या वावरांतल्यान हांवें देवाचें उतर हांवें परगोट केलें. सारकें. जायतीं कांतारां म्हजीं देवाचेर आहा बरे विशयांचेर आनी लोक तें बरयता कमेंट बरयता. सो आमी तुज्या कांतारांतल्यान कितें शिकोवंक पावली ही व्हडली म्हजी खुशालकाय. जुजेबाब तुजो तेंको एडवीन बाबा केन्ना पासून आसा? एक्चुली आमी जुजे रोडाले काजराक मेवले हार्मोनी क्लबान सारकें. आनी तेन्ना हांवें पयलें सॉंग म्हजें रांड ओस्तोरी म्हूण मिनी मारियोचें एक कॅसेटीन म्हटलोलें. पूण एडविनाचो व्हडलो प्रोडक्शन एक सोपोन थंयसून वचपाक एक सोपन आसलें. सो लोक कोण ना म्हूण आमी दोगोय एक कशें तरी मेवले. तेन्ना हांवें ताका वळखिलो एडवीन म्हूण. एडवीन म्हणलें म्हाका एक तुजे प्रोडक्शनान कांतार म्हणपाक सारको शॉक आसा. हांवें त्या वेळार कांतार म्हूण दाखयली जाल्यार म्हाका उगड आसना. पूण त्या वेळार आमी फ्रेंड कशें जाले. उपरांत ताणें म्हाका रोखडोच म्हटलो आपलो एक प्रोग्राम येवचो आसा एक प्रोजेक्ट येवचो आसा तूं बॉम्बे कांतार म्हणून. कांतार आयकोंक ना कांय ना. आनी तें कांतार आमी बॉम्बे रेकॉर्ड केलें. तें कांतार रेकॉर्ड करून एडवीन म्हजे सुरशी येयलो आनी म्हणूंक लागलो बाबा तुका बरो फुडार आहा फुडार. आनी ते मेरेन सावन हांव समज थँगलो जालो. म्हाका हो एक गिफ्ट आहा म्हाका देवाचो. हांव पयलो सांगता अशें हांवें जायते कांतुरिसांक हाडले आयज जे पालकार आहात ते टॉपार तांकां जायत्यांक हांवें हाडले आनी ते म्हाका उपकारी सदांच. म्हणचे हांव तांकां पयलो चोवन हो एजो फुडार हे चेडवाचो फ्युचर आहा हो जातलो. पूण हे भाशेन जायते हाडले. तो तरी सांगता जायते जाण सांगोना पूण म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. हांव आनीक हाडूंक जाय म्हाका खुशी. न्यू सिंगर जाणटे जावं भुरगे जावं आनी भुरग्यांक हाडपाक उमेद भोगता. केन्ना फुडलो पालक भुरग्यांनीच सांबाळूंक जाय हीच म्हजी इच्छा एक्चुली. तांकां हाडपाची तेणी तांकां शिकोवपाची. कित्याक ते येताना कांतार आतां जे आमचे टॉप मोस्ट सिंगर आहाय ताका पयलें कांतार म्हणून खंय गमतालें गमन आहलें. त्रास काडून शिकयले शिकल्या मागीर व्हडली हुशार. आमच्या म्युजिकल शोआंत सिंगर पासून आसले तुवें पयलें आसतलें मिक्स ऑफ एवरीथींग. मिक्स यूथ आसलो आनी सगळें पळोवंक बरें दिसतालें. आतां म्हाका एक कितें सांगूंक दिसता. एडवीन डिकॉस्टान जी रेकॉर्ड ब्रेक केल्या वो न्यू रेकॉर्ड आपल्यान तेणें केल्या ती गोंयांच न्हय पूण आख्खे इंडियेक. पूण एक दूख म्हाका भोगली पर्सनली. आमच्या गोंयचे कितले रिपोर्टर्स आसले तेणी थोड्यान कवरेज केली पूण दुसऱ्या दिसाक वो 2-3 दिसांनी हें व्हडलें ग्रँड फेस्टिवल जें अशें जाल्लें ताचेर 4 लायनी पेपरार येवंक जाय आसल्यो. कित्याक एक प्रावड मोमेंट आमकां. आनी ताची रेकॉर्ड तीच न्हय थापोट तियात्राक ताणें रोस्फनाच्या हातींतल्यान पयली कॅसेट इनॉग्रेट केलेली आनी आतां 100 कॅसेटूय ताच्या हातांतल्यान काडल्या. आनीक 100 आल्बमूय एक रेकॉर्ड सगळीं चेडवां आसा तितून कोणूच दादलो ना. म्हणजे लेडीज स्पेशल जाल्ली आसा. आनीक साबार ताचे रेकॉर्डो ताणें एल्फाबेटीक टायटल्स काडल्यात A to Z. A for आमोरी A for आंबेली देवासांव. B for बांबोलीचो कुरीस हे भाशेन सगळी Z जावपासून ही एक Z म्हण जावपुऱ्या तें एक मतीन आसलें ती एक सोपन पुऱ्या जालें म्हजें. आमचें तें जाल्यान दूख आमकां भोगली कोणें रिव्यू वाडोवंक ना. पूण आमी काळजांतान कॅन्डिडा तुका दिनवासता आनी प्रुडंट मिडियाकूय आमी दिनवास दिता कारण आमचो उगडास करून तुमी आमकां आपयले खरेंच हिंगासर. म्हाका एक विचारपाक तुका जाय की 24 वरां भितर तूं कांतार घडटा जावं कारण कितें जालें ताजेर ही कॅपेसिटी तुज्यान खंय जावं कोणें तुका. हांव एकाच उतरान सांगता तें देवाचें देणें आनी कांयच म्हज्यान सांगूंक जायना. कित्याक हांव दुबाय काम करता. हांव सकाळीं 4 उठ्ठा हें सगळें लोक जाणा. तेंच टायम मॅनेजमेंट तुजें कशें आसता तशें करचें पडटा. तें तुजी मोग आसा न्हू थंयसर कितें कशें जाता तें मागीर. हांव वचून सकाळीं उठून 4 उठ्ठा 4 उठून रिकॉर्डिंग केलो थिंगा शुटींग केलो तें केलो मागीर कामाक येयलो. कामाक येवन लंच ब्रेक आसता थिंगासर म्हजें रिकॉर्डिंग करप आनी कितें करप येवन मागीर उरलेलें शुटींग कंप्लीट करप रातची आख्खी रात मागीर एडिटींग. फुडें तुमचें प्लॅन कितें आसा? फुडें हांवें पयलें सांगिल्लें की हांव आतां बंद करतलो. म्हजे 100 जाले उपरांत हांवें
हय हांवें सांगलें पयलीं हांव बंद करतलो म्हणून कित्याक तितलें इजी न्हू तें हम्म. फायनान्शियली बरें डिफिकल्ट सारकें. एक जालें फायनान्शियली डिफिकल्ट मागीर सेकेंडली जायते त्रास आहा तेका आल्बम एक आल्बम रिलीज करपाक एका आल्बमाक 12 कांतारां आसतात सो 12 कांतारां कंपोज करपाक तें देवाचें देणें म्हाका हांव रोखडोच करून दिता पूण मागीर म्युजीक कर तें कर आनी इफ इट इज अ DVD तो व्हिडिओ आल्बम जालो जाल्यार सांगूच नाका कितले त्रास आहा तुका जाणा तूं तें सारकें थंयसर प्रयत्न करतलो कंटिन्यू करपाक पूण एक हांवें पयलें सांगलेलें एक कांताराचें हांव प्रयत्न करतलो फुडें येतलोच कित्याक तो म्हाका मोग आहाच कसो जालो वचपाक पूण एक सांगलेलें तें हांव उतर करतलो आनी हांवें केलां अद्या तरी हांवें प्रॉमीस केल्लें की हांव कंपोजींग शिकयतलो जायते प्रोफेशनल देखून म्हजे लागीं विचारतात तुजें कंपोजींग तें अशें इतलें बरें कशें जाता देर आर सम टॅक्टिक्स आसतात न्हू सगळें एक एकले आर्ट आसता न्हू व्हडले प्रोफेशनल देखून हांवें शिकयलें जाय जाणां दाखयलें सो हांवें म्हणलें कोणाकूय हुशी आसल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट करचो जाय तें आनी हांव शिकयतलो हें काम हांव करतलो दीस इज श्युअर हांवें थोड्यांक स्टार्ट केलां हांवें केलां स्टार्ट फुडें म्हाका आनिकूय जायतीं येवंक जाय कित्याक म्हाका दूख भोगता ही आमचीं भुरगीं पोन्नी कांतारां म्हणटा सगळीं पोन्नी कांतारां म्हणटा केन्ना फुड्यान आमी तीं पोन्नी कांतारां म्हणटलीं हांव तांकां शाबासकी दितां जे पोरणे आमचे कंपोजर आसले तांकां वालोर सगल्यांक हांव मान बागयता तांकां पूण तेंच्या वेळार तेणी केली आतां नवी पोन्नी म्हणची आनी नवी कांतारां म्हणची जरी तर भुरगीं कंपोजींग करून शिकवना कशीं म्हणटलीं सारकें केन्ना फुडें म्हणटा सो ही म्हजो एक मेन हे सारको हें करूंक जाय म्हाका ओके एडविन बाब इतलें तुवें सांगलां आनी आतां म्हाका दिसता एक हांव टेस्ट घेता तुजो हय ओके हय तुवें थोडो टायम दितलें तुका हांव म्हज्या शोआचेर तुवें 4 वडी घडच्यो पडटल्यो आतां आतां हांगासर बरोवंक जाय हांगासर अवश्य. 4च वडी आं तूं तयार आसा तूं म्हणटा जाल्यार करचें पडलें न्हू ओके. पूण ऑल ऑफ अ सडन म्हणजे हे शोआचें जावपा जाय कितें Yes. तुजेर करया ओके प्रयत्न करता ओके पळोवया ट्राय करुया ओके कितें हांवें म्हणूंक जाय आतां येस ऑल सेट सिंग करूंक जाय हय फास्टेस्ट कंपोजर ऑफ गोवा तें देवाचें कम ऑन आमचें कॅन्डिडा बाय तुजी आमकां पुरबाय तुजो प्रोग्राम पळोवन आमकां भोगता खुशालकाय एक्टरांक आसोर येताय आपलें मत ते दिताय प्रुडंट मिडियानी तुजो प्रोग्राम सगल्यांक जाय वाव एकदम बरें गाता आनी शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम एका म्हणटा फास्टेस्ट कंपोजर देवाचें देणें देवाचें देणें हें सारकें ओके देवाचें म्हाका दिसता तुजें चिंता आसतलो आपल्याक कितें करूंक लायतलें पळय तें मुझे पेज येला कॉमेडियन म्हूण जायतो परजोडलो तूं सो एक कांता तुजें पुलीस गुन्यांवकारी हें एडविन हय, बाबा हय. आल्बमांतल्यान गाजलेलें नवरो, Yes. नवरो केसरी सो ते. हाचे 4 वडी आमकां म्हणून दाखयशी कितू वर्सां जालीं त्या कांतराक ट्राय कोता ओके कित्याक चडशीं कांतरां कंपोज करून स्टुडियोन चोयताले आनी दुसऱ्या दीस तो पेपर भायर पडटाले हय, तेका लागून देखोर जायनासलें कावेलू सिंगांव तशें गोंया कावेलोसी म्हणटा त्या गांवान एक गरीब भुरगो रावतालो माय पायचो एकलोच तो चेडो गाल्फाची सपनां सोपनेतालो एजंटाक दुडू फारीक करून दुबाय वेचो आसलोलो शेकीन दुबाय पावतोच आयका थोड्याच दिसांनी कसलो जायत ऑब्सोय घडलो ओके गुड गुड व्हेरी गुड व्हेरी गुड आसा, आमच्या वर्सान म्हणलेलें ते 1994 94 94 28 27 इयर्स आफ्टर 27 अजून उगडास आहा हय. आतां आमी धाकटुलो खेळटली एक रॅपीड फायर रावंड ओके सो तुमी दोगांय तयार आसा रेडी ओय एक ऑलरेडी टेस्ट पयला हांवें सो सारको परफेक्ट जालो जाल्यार फुडलो टेस्ट करतलो कंपोजिंग तें देवाचें देणें हे रॅपिडाचें हांव म्हज्यान सांगय try करूया. ओके रॅपीड फायर रावंड विथ एडविन डिकॉस्टा तूं तुज्या दिसाची सुरवात कशी करता पयलो
रोजना देवाक उलो मारून म्हजो दीस सुरू करता. तुका भिरांत चोड कित्याची दिसता? इंजेक्शनाची. इंजेक्शन. म्हाका खबर ओके, तू ह्या संवसारान चोड मोग कोणाचो करता? म्हज्यो मायचो. ओके, तुज्या आवडीचो टीव्ही शो खंयचो? प्रुडंट मिडिया. 3 वस्तू ज्यो लोकांक तुज्यो कांयच खबर ना. एक पयलीचो ही पाद्री जावपाची आसली म्हणटा ओके, ती. दुसरी? दुसरी हांव हेवूय जायतो लोक नको की आजून हांवें बियर केन्ना टच करूंक ना. लोक आनी नको. तिसरी? तिसरी म्हणटा ती पळय रोशनान सांगलें स्टेजीर म्हणजे चेडूं बायलां कडेन हांव उलोवपाकूच फाटीं सारको. ओके ओके, खंयचो वा खंयचे सिंगर तुका बरें सूट जाता? म्हाका सूट जाता तें ओके म्हाका सोनिया शिरसत. ओके, जेन्ना तूं तुजे बायलेक पयलोच मेळ्ळो, ओके, प्रपोज कोणें केलो? प्रपोज कांय ना तें आतां ती आयज देखून म्हणटाली ताका खबरूच ना खंय हांव सिंगर आनी कांतोरीस म्हणून. ओके, शेंबोर आल्बमा मदलो तुजो गाजलोलो आल्बम खंयचो? म्हजो आवडीचो गाजलोलो चड फातोर मदर तेरेसा, पोस्टमॅन हे, पूण म्हजो आवडीचो म्हणटा तो नुवेंचे इगोजीक भिडयला तो. ओके ओके, अ कॉमन मिस्टेक अकॉर्डिंग टू यू मोस्ट ऑफ द एस्पायरिंग म्युझिशियन डू आजून पासून ज्यो मिस्टेक करता? केन्ना ते टायमाक येना ती व्हडली मिस्टेक. सारके. एक कातार जें तुज्या जिवितान बदलाव हाडला? म्हज्या जिवितान चावी. ओके, टॉप 3 आल्बम? पोस्टमॅन, फातोर, मामरी चौकरीस. आतां म्हाका कळटलें तूं तुज्या इश्टाची तुका कितली म्हायती आहा पळय ती. ओके, तुज्या इश्टाचो जल्माचो दीस? जल्माचो दीस हांव म्हजो सारको नको आसता हें डायरेक्टली सांगता. ओके ओके, ताचो बेस्ट फ्रेंड कोण? ताचो बेस्ट फ्रेंड हांव. झुजेचें मदलें नांव कितें? मिंगेल. आसा? ओके, झुजे खंयचें उतर चड वापरता? बाकरी. झुजेक चड भिरांत कित्याची दिसता? भिरांत दिसता ताका हे जो फालतूर उलयतात तेंची. सारकें? सारकें तोंडांतलें काडलें. सारकें. ताचें आवडीचें जेवण खंयचें? ताका तेजें आवडीचें सगलें जेवण. रायट, वेल प्लेड एडवीन बाब. पुढे झुजे, तूं तयार आसा? हांव तयार आहा. तुवें सामकें भिरांकूळ सोपोन खंयचें पळयल्लें? कोण म्हाका मारूं येता अशें घरा कडेन कित्या हांवें कोणालें कांय म्हणलें ना पूण म्हज्या बोगलांटा लागून बेश्टें हांव इनोसंट पूण ते म्हाका मारूं येताय. ओके, स्वप्नान मार हायलो? स्वप्ना मार हायलो. ओके, वॉट कुड बी द सक्सेस मंत्रा टू सक्सीड इन तियात्र? युनिक स्टायल आनी स्क्रिप्ट रायटींग आनीक कंपोजींग आनीक समथींग दॅट यू वॉन्ट टू चेंज द न्यू ट्रेंड. ओके ओके ओके, जोरी तर तूं एक कार्टून कॅरेक्टराचो रोल करतालो जाल्यार तूं खंयचो कार्टून कॅरेक्टर आसपाचो? कॉमेडियन जालो जालो तूं? हय, मुगली करता आसलो. मोगली, जायती जाण मोगलीची फॅन आहा. ओके, आर यू अ मॉर्निंग पर्सन ऑर नायट पर्सन? नायट पर्सन. तुजे फेवरेट लिरिक्स ऑफ ऑल टायम फ्रॉम एडविन्स आल्बम? फ्रॉम एल्विन आल्बम कांदो. ओके, कांदो कांदो आनी येवपा आहा कांतार. येवपा बरें कांतार. हय. वॉट डू यू डू टू रिलॅक्स? आय लिसन म्युजीक. ओके, एक काणी जी तुज्या बापायन तुका भुरग्यापणार सांगलेली तुका उगडास येता? पाय म्हाका सांगतालो की तो खंय कार्निवालाक आपल्याली कांटी कार्निवालाक खंय चेडवा न्हेसतालो ओके आनी मागीर ते मागीर जायते मिनीमारीगे शेवा पासून हांवें एक चेडा रोल केल्लो म्हाका वळखना मागीर मायनू वळखना म्हाका ओके सो तेच म्हाका उगडास येता. ओके, 3 वस्तू ज्यो तुजें व्हडपण सांगता? मुगे लॉयल्टी ओके आनीक हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड हांव कोणा हें कोना आनीक दुसऱ्या चिटींग म्हणलो. ओके, तुज्या स्कुला टायमांतलो सामको वर्स्ट सब्जेक्ट खंयचो? मॅथ्स. तुका एक संदी मेवल्यार तूं तुज्या भितर कसलो बदलाव हाडपाचो प्रयत्न करतलो? हांव म्हज्या लोकांक म्हज्या तुज्याच भितर हांव एक संदी मेळ्ळी जाल्यार हांव मागतलो देवा कडेन की म्हाका कोणाकूय हेट करपाक केन्ना ऑपॉर्च्युनिटी दिनाका. ओके, केन्ना तरी तूं मोगान पडला? हय मोगान पडला. ओके, तूं चड खुशाल केन्ना जाता? हांव चड खुशाल जाता जेदो मुगे माय खुशाल आसता. ओके, आतां म्हाका कळटलें तूं एडविनाक कितलो वळखता पळय तो. ताचो फेवरेट कलर कितें? तेगे फेवरेट कलर जायते आहाय पूण म्हाका ब्लू दिसत म्हाका. ब्लू रे नो
फेल हॅलो फेल हॅलो ओके ताची बर्थ डेट ही त्या खबर ना ते भाशेन म्हाका खबर ना ओके अशें कितें आसा एडविनाक जें तो केन्नाच करूंक सोदचो ना 3 ऑप्शन दिता हांव यार्ड वर्क लॉन्ड्री कार मेंटेनन्स जें तो करूंक केन्ना सोदचो ना लॉन्ड्री सत म्हाका लॉन्ड्री लॉन्ड्री करपाक जोरी तर एडविन एक 3 वरां कितें करूंक ताका सांगलें जाल्यार तो कितें करतलो तो कांतरां कोतलो आनी सांगपाची जरी तर तुका ताका वेकेशनाक वचपाक सांगलें जाल्यार तो खूंय वेतलो लक्झरी रिसॉर्ट इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल ओ वेकेशन एट होम वेकेशन एट होम मुटलो पूण मागीर आमगे ते शेतलो ते सायडीन म्हणजे बसतले माडा मुळा ताचे आवडीचें ड्रिंक कसलें तेगे आवडीचें ड्रिंक म्हणल्यार गरम गरम उदक ना चाव सॉरी चाव सामकी युनिक ओके वेल प्लेड दोगोय तुमी बरें खेळले आनी आतां आमी आमचो फायनल रावंड जातलो हांगासर आनी ताचें नांव जावन आसा रीड माय लिप्स ऑलरायट रीड माय लिप्स विथ आमचो बाब एडविन डिकॉस्टा आनी बाब जुझे मास्कारेनस सो तुमी तयार आसा होय पयलो कोण वेता ट्राय करुया हांव येता पयलीं. ओके ऑलरायट गेम सिंपल तुवें हातीन दवरचें पडटलें ताणें एक्टींग करपाचें तुवें गॅस करपाचें ओके सो हियर वी गो थर्टी सेकंड्स कळना कितें फुडें सांग पांटे फुडें मेलन ना बोगले आहा बोगले आहा watermelon. पांट म्हणलो थिंग बोगले आहा पांटे पांट दाखलें जालें ओके पांटे जाल्यार आनी व्हडलें सांग ओजें आं पांट दाखलें जालें केसां दिल्लोलें Okay. पांटे पांटे आनी होजे आमी सेम म्हणटाय ना पांटे धाकटे ओजें व्हडलें आमी म्हणटा सेम आमगे सेम हम्म. आमगे सेम ओके ओके and your time starts now आनी कितको सांगपाचें म्हाका बोट दाखयता 30 सेकंड हा बेगीन वच एशें किंग हय ऑफ आल्बम्स येस वयसी सारको मेवलो तेका. कास्ता उडयलें लास्ट या तयार आसा तयार करुया ट्राय एक करुया गेस केला ते ट्राय Okay. करुया your time starts now 30 सेकंड आनी कित सांगपाचें बॉपिन हा येस आय थिंक मातशें कळ्ळें ओके वेल प्लेड हा थँक्यू दोन थँक्यू दोन तुवें सारकें सांगल्या तिसरें सारकें तें म्हणजे आमी पांटे म्हणटा तुमी होजे म्हणटा येस पाट्या कशें भितर हा? आसता पाट्या भितर कितें आसता ना होजे आमी तुमी होजे म्हणटा आमी पांटे, पांटे होजे. म्हणटा पांटे सेम हय, सेम same दिसता पांटे आनी म्हाका. होजे सेम ओके सो नाव वी ताणें हॅव टू म्हणलेलें स्विच भाशेन दिसलें म्हाका दिसलें पांटे म्हणून तें सो नाव वी हॅव टू स्विच ओके हॉल ओके सो तयार आसा करुया करुया ओके ऑलराइट तुझे तयार आसा तर आसा ओके थर्टी सेकंड्स योर टाइम स्टार्ट्स नाउ सांग हावपाचें बोवाडू आनी इटम हा तेका आनी चाबप ना सारको सांग ना तूं उलोवप कितू लोक उलोवप उलोवप मोठ्यान उलोवप. हा येस Ah, फोर्सान उलय फोर्सान उलय मोठ्यान उलय फोर्सान उलय एकूच जाता ओके तें. ऑलराइट रेडी रेडी आज सारका एक्सपर्ट जाला तू ओके सो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ उडकी मारप लागी हा उडी मारली हय खुशाल जावन उडकी मारली उडकी मारली लागी हा टी ऑन क्लू दी तेका
संजय विवा संजो विवा संजय येस ते क्लू दिवपाचे राहते ओके लास्ट सारको तयार आसा दोन्ही सारखे सांगले ते हे सांगतो सांगतलो शुअर शुअर Okay. ट्राय करता Your time starts now. 30 seconds. नाचप नाचया नाचया Yes. पुढे सांग. नाचया कुपासार Yes. आव Yes. तीन सारखे मिळाले एक ते काय सारखो मिळवलेलो पण ते टर्म आमचो दुसरो आमचो आसा. टर्म दुसरो. आम्ही एक साश्टी आणि साश्टी आणि ते बार्देस. वाढदिवस Yes. या निमतान आमकां उतराय शिकपा मेवली पळय. ओके. थँक्यू सो मच. कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमकां दोगांकूय तुमी तुमचो मोलादीक वेळ काडून हांगासर आयले आनी आमकांय तुमच्या बराबर जावं तुमची मुलाखत घेवंक एक संदी दिली म्हूण कालजांतान एडवीट बाब चड करून तुका दोगांकूय कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सगळे रावंड आमचे बरे भशेन खेळले आनी त्याच निमतान थोडी उतरांय आमकां शिकोंक मेवली वजें जावं पाटुले सगळे सो ताका लागून देव बरें करूं. तू काय चड दिव बरें कर. काय छोड दे बर करून कॅनडा म्हाका हांगासर संदी दिली म्हणून केन्ना बाय तुका देव बरें दिनवासता हांव देव बरें करूं म्हणटा तुका आनीक सगल्यांक जाणी म्हाका हो इतलो व्हडलो लांब प्रयोग करूंक दिलो देखून म्हाका पयलोच हाडलेलो फादर सांतानाक तो ह्या संवसारांत ना ताका हांव दिनवासता. उपरांत रॉकी गोम्स हाणें म्हाका झुजिनो मिस्त्रीशी व्हेलो आनी मागीर CR वासे तियात्रांत घातलो तांकां हांव दिनवासता. ताचे उपरांत म्हज्या मामान म्हाका जायतो हेल्प केला रुजारियो फेर्नांदीस गोंया. मागीर बॉम्बे गेले उपरांत म्हजो जॉन मामा म्हणटा ताणें म्हाका सगलो सांगात दिलो हे म्हजें प्रोडक्शन फुडें व्हरपाक. उपरांत म्हज्या भावान सगलो पेज आपल्या माथ्यार घेतलो. आयज तो संवसारांत ना आनी खरेंच ताचो उपकार म्हज्यान विसरूंक जायना कित्याक तो नासलो जाल्यार हांव हे पावंड्यार पावचो नासलो. शेवटी म्हजी मायन म्हाका जायतो तेंको दिलो हें करपाक. पयशांचे वाटेन देखून तिणें म्हाका जायतो हेल्प केलो. आनीक विसरोंक जायना म्हज्यान नॉर्मन कार्दोजो सगल्या म्हज्या आल्बमांनी तो आसाच. पयलो तो गिटार प्ले करतालो आतां तो म्युजीक डायरेक्टर जालो ताका हांव चड दिनवाशी. अशें सगल्यांचे हांव उपकार आठयतां जे भाशेन पिटर ओशन सदांच म्हज्या सांगाताक ती आसली. जुजे रोडाच्या काजाराक म्हजो इश्ट म्हाका भेटलो आनी म्हज्या प्रोडक्शनाचो मुख्य खांबो जालो. जायतो ताणें म्हाका तेंको दिलो आनी आयज हो शो इतलो हिट जालो मेगा शो जालो. हांवें सपनान पर्यंत चिंतूंक ना इतलो रिस्पॉन्स जातलो म्हणून तेजो. सगलो लोक उलयता केन्नाच असलो शो जावंक ना म्हणटा ती व्हडल्यांतली व्हडली खुशालकाय. आनी ह्या शोवाचो डायरेक्टर जावन आसलो म्हजो इश्ट जुजे मास्कारेनस. हो सदांच ताचो उपकार म्हज्या काळजांत उरलो. सगल्यांक तुमकां कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो सदांच म्हाका आदार हांव मेळटलो म्हणून आशेन रावतां आनी फुडलीं म्हजीं पावलां मारता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब एडवीन आनी जुजे मास्कारेनस प्रुडंट मिडियाच्या नांवान ही ल्हानशी भेट तुमकां दोगांयकूय. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. सगल्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडांत चड देव बरें करूं. पडत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डीड विथ कॅनडा.